ती येत असताना वेळ जाता पूण हांवें वचो जंय म्हण समोन वो धांवन आयला अब्बी हांवें मोगान अब्बी म्हणून आपोवचें मेल्वीन मिसाचें बलिदान भोव अपुरबायेचें थंयसर प्रस्तावन लिना धावरो तुमी बरयल्लें भोवशा बऱ्या रितीन बरयलां अपुरबायेचें प्रस्तावन आनी तुमी क्वायर फेलिक्स क्वायर मात्र न्हय तें कविताय तुवें बरयल्ली दिसता न्ही फेलिक्स आनी तें गीत जल्माचें गीत तुवें घडयलें बरें आसलें आनी तुका आनी सक्कडे आमच्या क्वायर ग्रुपाच्या सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमी सर्वांनी म्हज्या खातीर मागलां मिसाच्या बलिदाना वेळार तुमी मागलां तुमकां हर एकल्यांक हांव देवाची बेसावां मागतां जेम्स आज मात्र न्हय सदांच उलयता म्हज्या सांगाता आज ताणें बरें मागलां म्हजे विशयींच मस्त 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 तो सांगता जें कितें सांगलां करूंक प्रयत्न करता मुखल्या दिसांनी आनी की चड तरेचीन त्या देवाच्या बेसावांनी करूंक प्रयत्न करता हांगा धर्म भयणी आसात सदांच म्हज्या मिसावांत वांटेली जातात तांचो मोग आनी तांचो सहकार वर्तो जावन आसा हांगासर आसल्या तुमकां सर्वांक हांव देवाची बेसावां मागतां भोवशा हांगासर पियूस नगर पिरगज एक आपुरबायेची पिरगज ह्या जाकांतय वर्तो मोग म्हाका मात्र न्ही हांवें पळयलां हांगासर आयिल्ल्या हर एक ह्या जाक तुमच्या मोगार आसा कित्याक तुमचो मोग आनी तुमचो सहकार वर्तो जावन आसा म्हाकाय तो सहकार हांगासर मेळटेत आसा आनी आयचें हें संभ्रम हांवें चिंतलें मोठवें कार्य म्हूण चिंतलें भोवशा मोठवें न्ही हें लंब कार्य भोव अपुरबायेन तुमी मांडून हाडलां तुमकां सर्वांक देव बरें कर म्हणून म्हजीं उतरां आखेर करता म्हज्या खातीर मागा थँक्यू थँक्यू फादर आता सर्व धन्यवाद पट्ट मुखार येता वीस आयोगाची संयोजकी मानेसी लिना तावरो मोगच्यानो आयचो हो वर्तो दीस फावो केल्ल्या दोनूय देवाक पयल्यान पयलें हांव अर्गां पाठयतां सांगातच इतल्या संभ्रमान आज आमी आमच्या विगर बापाचो जल्म दीस आचरण केलो हे कार्य ह्या कार्याक आमच्या विगर बापान सहकार दिला आनी आपलो जल्म दीस भोव संतोषान आमचे संगी आचरण केला विगर बापानो तुमकां हांव सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा पाद्र्यापाक सांगात दिल्ल्या फादर रॉक डिकॉस्टा तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा सांगातच हांगासर आसा कॉन्वेंटाची सुपिरियर आनी सर सिस्टरां तुमच्या सहकाराक आनी तुमच्या मोगाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आज उपाध्यक्षान आमच्या सर्वांच्या तर्फेन मोगाची उतरां उलोवन आमच्या पाद्र्यापाक उल्हास पटयल्यात शुभाशय पटयल्यात ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आज सोबीत एक उल्हासाचें गीत रचून गायलां फेलिक्स डिसोजा हाच्या मुखेलपणान गायन पंगडान फेलिक्स तुका आनी तुमच्या गायन पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा भोव अपुरबायेचें गीत आमी आज आयकलें सांगातच हांगासर हजर आसल्या पाद्र्यापाच्या जल्म दिसा आचरण करूंक हजर आसल्या सर्व गवळीक मंडळीच्या संद्यांक तशेंच मोगाच्या फिरगज कुटुंबाच्या सर संद्यांक हांव एकाच सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच पाद्र्यापाचो पुतण्यो आमच्या सांगात आसा मेल्वीन तुकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू वेरी मच आनी कोणाक हांवें सोडलां जाल्यार बक्षिया परत सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून म्हजी 2 उतरां आखेर करता थँक्यू हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक केक पीस आसा तुमी सर्वांनी स्वीकार करची विनंती करता